हेजेर आसतना आमचे कडेन वाटाघाटी केल्ल्यो तेणी आमी ताका उगडास करता परत ताजो उगडास येता आमकां कित्याक तेणी आमकां म्हाका कॉम्रेड क्रिस्तारा घरा कडेन व्हरून सांगलें की तुमी तंटो जो आसा फाटीं घेयात आपूण 7वो वेतन आयोग तुमकां लागू करता आनी रोखडोच आपूण करार करता 3-4 म्हयन्या भितर आनी थकबाकी कशी दिवपाची ती बी वेवस्थीत मांडावळ करता। आमकां हेजे पयलीं बी केन्ना थकबाकी वांगडा मेळूं ना, आमकां करार करून इन्स्टॉलमेंटान दिला आनी वर्स 1.5 वर्स सुद्दां घेतला, पण आमी सरकाराचेर थकबाकीक लागून केन्नाच पेज हाडूं ना। आनी आतां सुद्दां आमी सरकाराक पळय जेन्ना गोंयच्या राज्याच्या मुखेलमंत्र्याक आमी जेन्ना मेळ्ळ्यात तेन्नाय बी आमी सांगलां की बाबा आमचे थकबाकी आमकां मेळपाक जाय प्रोविडंट फंडान हेजी, पूण आमची आग्रह ना की गव्हर्मेंटान ताका इन्स्टॉलमेंटान फारीक करची कित्याक गव्हर्मेंटा कडेन पयसो जाय। सो वी आर व्हेरी रिस्पॉन्सिबल युनियन। आनी हे करार सगळे जाल्ले आसतना आमकां असेंब्ली इलेक्शना टायमार आमच्या राज्याच्या मुखेलमंत्र्यान सांगलेलें की आपूण 4 दिसां भितर करार करता आनी हें करता। तेन्ना जालें ना 2022 आमी कंटिन्युअस मेमोरंडम धरणां हें तें सगळें करून हें जालें। पयर जेन्ना आमकां तेणी आफोन व्हेलें तेन्ना आमकां तेणी सांगलें की आपूण 6 तारीख म्हणल्यार सगळें फैसलो करता, आयचे दिसा सगळें आपूण हें करता आनी करार करता, आपूण हें करता। प्रश्न हे बरें आसा, हें करपाक गरज ना। आमी आज 6 तारीख आमी हांगा आयले, कामगार म्हणपाक जेन्ना मुखेलमंत्री करार करता तेन्ना आमी आमची धरणां हांगच्यान उठोवया। आमी धरणाक आज 29 दीस बसल्यात। बाबा आमी खंयचेच एक नुकसान गव्हर्मेंटाच्या पयशाचें करूं ना। आमी काम करतात, बसी चलयतात, बसी रिपेर करतात, जे कोण ऑफ आसा, ड्युटी ऑफ आसा, ड्युटी वयल्यान देंवतात ते लोक आमी हांगा आझाद मैदानाचेर येवन बसतात। कित्याक आमकांय जाय की कदंबा उरले आमी उरतले। कदंबाच्यो जवळ 150-200 बसी स्क्रॅप जाल्यात आनी त्यो जर परत येनात आमी तेंय गव्हर्मेंटाक सांगलें की 150-200 बसी स्क्रॅप केल्यात आतां, 200 बसी 400तल्यो स्क्रॅप म्हणल्यार 50% ऑलरेडी स्क्रॅप जाल्यात, त्योय हाडच्यो। पूण आमी थकबाकी सुद्दां इन्स्टॉलमेंटांनी सुद्दां दिल्यार कितें जालें, पयलो पयसो आसा जाल्यार बसी घेयात, करार करात, बसी घेयात, आमकां ऑलरेडी 7वो वेतन आयोग मेळटा। सो हे सगळे वेजेर आज एग्रीमेंट करता म्हटलेलो। एक गजाल आसा, आज सकाळी फुडें म्हाका एमडीन फोन केल्लो नेटून आनी सांगलें की काल मुखेलमंत्र्याचो PA जोशीन ताका आफोवन व्हरून ह्या हेजेर तेजेर डिस्कशन जालां आनी तुमकां आपयतलें। हांवें म्हणलें सर पळय आमी निश्काम कर्मयोगी, आमकां आपयलें आमी गेले, आमी सेटलमेंट करतात, तुवें थंय येवचो पडटलो हें करता। पूण आजून पळय आमकां आफोवना। आज आमचो 29 दीस आमी तुका कामगार येवकार दितात, तुमी हांगा आयल्या म्हणून तुमी एक गोर व्यक्तिमत्व, तुमच्या बद्दल आमकां कामगारांक खूब आदर आसात आनी त्या दृश्टींतल्यान तुमी हांगा आयल्यात। आमी मागतात तुमी कामगारांक 2 शब्द सांगचे, आमी तुमचे कडेन येवपाचें। तुमी ह्या दिसांनी बिजी आशिल्ल्या कारणान आमी इनफॅक्ट कमिटीन ठरयिल्लें तुमकां येवचें, कित्याक आमकां प्रत्येक मध्यस्थ येता। आमी दिगंबर कामतीक मेळ्ळ्यात, आमी सगळ्या मिनिस्टरांक मेळ्ळ्यात, सगळ्या आमदारांक मेळटा, ओपोजिशनाक सुद्दां मेळटा, कित्याक सरते शेवटी बुडलेलो मनीस खंय प्रत्येक हेजे हात धरता, तशें आमी सगळ्यांचें हें केलां। सो तुमी आयल्यात जाल्यार आमकां बरें दिसता, धाडस येता की हो प्रश्नाचेर तुमी हेजेर हें करचें। हांव मागता तुमकां आमकां 2 शब्द सांगपाक। भाऊ एका साइडीन भाऊ उले नमस्कार। म्हजे मित्र राजू वाघ आणि कदंबाचे सगळे मान्यवर कर्मचारी, तुमच्या मागण्यो ज्यो आसात त्या मागण्यांशी आमची सहानुभूती निश्चितपणे आसा। पहिली गोष्ट येता की खूब दीस जाले, 19 दीस जाले, मदीं 29 दीस जाले मदीं येवंक जाय आशिल्लो, परंतु आयलो जाल्यार एक दीस आयलो परत दिल्लीक, त्यामुळे तुमकां बेगीन मेळूंक पावलो ना। परंतु तुमच्या युनियनान, तुमच्या लिडरांनी, तुमी सगळ्यांनी जो कितें कन्स्ट्रक्टीव एप्रोच दवरला, म्हणजे कदंब उरली जाल्यार आमी उरतले, ही भावना जी खूब म्हत्वाची आनी ती थंय तुमी निश्चितपणे दवरले आसा। म्हणून तुमच्यो ज्यो रास्त मागण्यो आसा त्यो गव्हर्मेंटान बेगीन स्विकारूंक जायो अशें म्हाका दिसता। तातूंत कांय ना, कारण उलयल्ले आसा त्यो नव्यो मागण्यो न्ही, जे फाटी आनी हे सुद्दां तुमी सगळें केल्ले आसा। जी थकबाकी उरिल्ली आसा ती सुद्दां आमी आत्तां डिमांड करिना, कारण कदंबाचें हेल्थ बरें जावंक जाय, तेजी परिस्थिती सुदारूंक जाय। इतलो आपल्या ह्या हेजेर विचार करपी तुमच्या सगळ्यांच्या काळजा पासून खरोखरच देव बरें करूं म्हणटा, कारण असो विचार आसल्यारूच आमच्या राज्य आनी कदंबा जातली, परंतु आमच्या राज्य आनी आमी सगळे प्रॉस्पर जातले। हांव निश्चितपणे
डिटेल म्हाका तुमचे मागण्यो खबर ना, थोड्योश्यो राजू भाईन सांगल्यो आनी त्याच पद्दतीन ज्यो कितें आसतल्यो आनी त्यो न्याय आसतल्यो खंय तरी हेवटे तेवटे जातले, परंतु ज्यो न्याय आसतल्यो त्यो बेगीने बेगीन दिवपाक हांव आजच सीएमा कडेन उलयतलो आनी तशें तुमकां उतर दिलां. कदाचित मातशें ठरपाक एक दीस कदाचित आज लास्ट तारीख दिल्ली आसतली, परंतु एक दीस फाटीं फुडें जातलें हें तुमी समजून घेतलें तातूंत अजिबात म्हाका हें दिसना. आनी त्यामुळे म्हाका दिसता ह्या लगेच त्यो मागण्यो तुमी जे कितें सीएमान तुमकां एश्युरन्स दिला तें पूर्ण जातले असो म्हाका विश्वास आसा आनी तो आमी पूर्ण करून घेतात. जास्त वेळ घेना तुम्ही जो परंतु गोंयच्या संस्कृतीक साजेसो असो तुम्ही जो काही निर्णय तुम्ही जे ते तुमचे जे काही हें आसा ते खरोखरच आमकां ताचो अभिमान आसा आनी आमी म्हणूनच सरकार तुमी आमी सगळे ह्या भावनेन ह्या कन्स्ट्रक्टिव्ह अप्रोचान आमी फुडें अशेंच वचचे आनी तुमचो धडो सगळ्यांनी घेवचो अशें हांव म्हणटा आनी सगळ्यांक देव बरें करता. मुखेल राजू भाईक चड करून देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद. सर, दिस इज द मेमोरंडम तो आमी सीएमा दिलो तुमकां दिता आमी सो दॅट यू कॅन वायल टॉकिंग रिफर दिस. थँक्यू. ओके ओके तुम्ही मेमोरंडम असं द्या फाटले नाही रे कॉम्रेड बसात. कॉम्रेड, तुम्ही जाणार की आम्ही अख्ख्या हिंदुस्थानात सब पूरा स्लोगन देते हैं, दुनिया का मजदूर एक हो एक हो. तो मैं भी एक स्लोगन देता हूँ, उसके बाद देखिए स्लोगन दिया होगा. दुनिया का मजदूर, दुनिया का मजदूर हमसे जो टकराएगा. कॉम्रेड, आमच्यामध्ये तुम्ही जाणार आम्ही ज्यो संस्था आसात तेतून नॅशनल कन्व्हेन्शन समिती ट्रेड युनियन आसा, इंटक, आयटक, सिटू, HMS, BMS ना आमच्या मध्ये तेतून 2 ग्रुप आहा. सगळी फेडरेशन एकठांय आसात आनी ती फेडरेशना एका मना वयचेर पण म्हाका एक कळपाचें 20 वर्सां जालीं आमकां मेळोंक तुमकां सुद्दां आमी मेळ्ळ्यात पार्लमेंट येयल्ले आतां मेन इम्पॉर्टंट कितें आसा आमी फायनल नोटिफिकेशन मागता. फायनल नोटिफिकेशन कित्याक लागून येयना हो प्रश्न नंबर 1 दिता. 20 वर्सां जालीं आमी आतां तळमळटा. 20 वर्सांनी आमचे 2 भुरगे शहीद जाले. 2 भुरग्यांक अक्षरशः जोन मारले बाळी आंदोलन. होच तो विशय आमी डिमांड करता. त्या टायमाचेर 2 भुरग्यांचें बलिदान वचून सुद्दां एक्चुअली पळोवपाक त्या टायमाचेर काँग्रेस आशिल्ली, ताच्या नंतर BJP सरकार निवडून आयलें. लोकांनी खऱ्यांनीच चिंतलें की बाबा तुमकां मानचें आनी तुमी जस्टीस दितले म्हणून. ताच्या नंतर जेन्ना आयज आमी कितें फॉलोअप केलें, फॉलोअप करून सुद्दां 2 वर्सां जालीं आमी फॉलोअप करता. सगळे विशय मारले पार्लमेंटात वचून 7 दीस वचून बसले सगळ्यांक मेळ्ळे. अजून पर्यंत त्यो गोश्टी कांय जायत ना, कांयच जायना. आनी आमी ह्या फावटी व्हेरी क्लियरली चिंतलेलें आहे. 2014 सर आमी वोटींग मारले, आमकां आश्वासन दिली 17च्या इलेक्शनाक आमकां मेळटलें म्हणून. मागीर ताच्या नंतर 17च्या असेंब्ली इलेक्शनाक आमकां पॉलिटिकल रिजोल्युशन मेळूंक ना. 19 आयलें. 19च्या नंतर 19 कितें सांगलें आमकां तुमी ह्या फावटी आमकां वोटींग मारा, तुमकां 22 रिजर्वेशन मेळटलें. सो 19 इलेक्शनाक वोट घेवन गेले, 22 येयले. 22 आमकां मेळूंक ना. आतां 24 येयल्या काय 24 म्हणटा कितें
24 म्हणटा तुम्ही 27 मेळटले म्हणून जाल्यार आमच्या समाजाक एस टी समाजाक बहुजन समाजान अशेंच फक्त आश्वासन घेवन रावपाचें काय आमकां नोटिफिकेशन कोड ऑफ कंडक्ट लागच्या पयलीं आमचे कडेन फायनल गेजेट नोटिफिकेशन हाडून दिवपाक जाय आमकां कन्फ्युजनान घालनाका डिलिमिटेशन नोटिफिकेशन ह्या कन्फ्युजनान घालनाका सर 1,80,000 वोटर आसा गोंयान 1,80,000 एस टी समाज प्रत्येक फावटी आमी वोट मारतात पूण आमकां एंड ऑफ द डे जेन्ना वोटींग जाल्या उपरांत आमकां कोण केअर करिना सो 78,000 नॉर्थ गोवा वोटींग आसा 78,000 नॉर्थ गोवा वोटींग आसा आतां तुमी डिसायड करपाक जाय सर की आमचे 78,000 मतां जी आहा खऱ्यांनीच BJP सरकाराक जाय काय नाका फायनली वी आर फायटींग फॉर आवर कॉन्स्टिट्युशनल रायट आमी कितें आनीक मागिना ज्या संविधानान आमकां दिल्ली आसा 2003 मेळोंक जाय आशिल्लें आमकां 2003 आतां मेळोंक जाय आशिल्लें तें मेळपाक जाय आमी काय बायले काय मागिना तुमी सुद्दां म्हणलेलें की जावंक जाय म्हणून जाय पूण कित्याक लागून ना प्रयत्न सर व्हेरी क्लियर आसा तांकां 543 सिट्सांतल्यान तुम्ही एक आयज 5 फावटी निवडून आयिल्ले आसा सर तुमकां रिस्पेक्ट दिवन तुमकां निवडून हाडलेले आसा लोकांनी हाडलेले आसा मॅन्डेट दिल्लो आसा सो आतां जरी तर ह्या लोकांक बहुजन समाज म्हळ्यार एस टी समाजूय तेतून बहुजन समाजान येता आनी ह्या समाजान जर तर तुमकां प्रत्येक फावटी सपोर्ट केला जाल्यार ह्या टायमाचेर तुमकां दिसना मोदी सरकारान हांगासर नोटिफिकेशन काडपाक शकता म्हणून एका रातीन जर डिमॉनिटायझेशन जाता एका रातीन 8 वरांचेर डिमॉनिटायझेशन जाता जाल्यार एका रातीन आमचें हें कित्याक जायना सर सकयलू तुमचोच सरकार आसा वयरू तुमचोच सरकार आसा आतां हे दोनूय तर सरकार हेका कोण आडयता आमकां आतां भंय पडला ना कोण कित्याक जायना कोण करिना 20 वर्सां ना पूण तुमचे कडेन आशिल्ले 10 वर्सां पूण 10 वर्सां रायट टायम सर आमकां आमी हात जोडून मागता आमकां 24 पयलीं आमकां हात जोडून मागता ना आमी थकलेले आसा सर आमी थकला आमी हात जोडून मागता जरी 24 पयलीं आमकां नोटिफिकेशन तुमी काडिना जाल्यार सरळ सांगता आमकां सगळ्यांक दिसतलें की आमकां आमची वोटिंगाची तुमकां गरज ना तुमचे निर्णय कोण आमी हें करिना तुमचे निर्णय लोकांक समजता आसा पण सांगपाक इतलो थोडो वेळ ते एवढे एक गोष्ट कितें आसा सांगपाचें 20 वर्सांचें सांगतात एक करपाचें हें ना थंय ना करपाचें जातलें पूण वेळ फाटीं 6 म्हयने सर 6 म्हयने आमकां फक्त स्टुडंट दिला पळय 6 म्हयने आमी कितें सांगिल्लें डेलिगेशन व्हरा आमी सांगिल्लें 6 म्हयने लागले आज चलोन डेलिगेशन घेवन दिल्ली पावपाक शकता कितले फावटी पावंक शकता 6 म्हयन्यांनी चिंता सर पूण एक गजाल आसा की आमकां डिले करून फुटींगपणां करून हें जालें न्ही आमचो पळय विधानसभेन आमकां एकदां दोनदां तीन हे गोष्ट आहा पयलीं सो आमी अश्युरन्स घेवपाचें सर तुमचे कडल्यान की आमकां कोड ऑफ कंडक्ट लागच्या पयलीं आमकां नोटिफिकेशन मेळटलें प्रोसेस चालू आसा करपाचें हें उलयन नक्की ठरला तुमी आमचो MP न्हू आतां सद्या करंटली आनी तुमी फुडें MPक लागून बशिल्ले आसा सर पूण तुमकां तर जाय आमी खऱ्यांनी तुमकां तुमच्या वांगडा रावपाक जाय जाल्यार तुमी करचें पडटलें न्ही एक गोष्ट आमी तुमी जें कितें म्हणल्यार तें आमी मानता एक गोष्ट जावंक जाय आशिल्ली डिले जाल्यार हें पॉलिटिकल बील असल्यार जाता सर सगळें जाता आतां जातलें तें हांव तुमकां इतलें सांगूं शकता बट केन्ना तें तुका सांगूंक शकता कारण तो प्रोसेस थंय आसतली तुमी जाणा प्रोसेसाक कितें हें लागता ना प्रोसेस डिले केलो पळय लक्षांत दर आमी सर सिंपल गजाल मागता आमी रेस्टॉरंटान गेले काय फीश करी रायस मागता आतां आमकां लोक सरकार कितें सांगता खबर आसा पयलीं शीत वाडटलो मागीर खाऱ्याचो दितलो मागीर हुमण वाडटलें ही फुटींगपणां करनाका आमकां सी फायनली ऑथॉरिटी आमच्याकूच चड गिन्यान जें आसा पळय लॉचें ते जे बशिल्ले आहा पळय सगळ्या कडेन तांकां आसपाक जाय आमची मिस्टेकी खंय केल्यो सांगता मये कॉन्स्टिट्युन्सी कोणी घालून धाडली हांगा धाडली मये कॉन्स्टिट्युन्सीन एस टी लोक आसा मुद्दम मिस्टेक करून धाडली डिले जावपाक कोणी कोर्टान वयचो म्हणलें आतां म्हणलें चीफ मिनिस्टरान कितें सांगलें की आमकां म्हणपा लागले 500 लोक आसा म्हणपाले 2001च्या सेन्ससान एकाचो सेन्सस नोटिफाय जाला 2013 आनी तेंच्यांनी कितें म्हणलां 9.93% लॉ एंड मिनिस्ट्रीन नोटिफाय केल्लो आसा सो हो जेन्ना फुटींगपणां हावजान जाता सर तुमचें म्हणना आमी पूण हावजान आमच्या एसेंब्लीन फुटींगपणां उलयता आनी आतां सर प्लीज रिक्वेस्ट करता आमकां नोटिफिकेशना सकयल आमी कांयच चोरपाचें ना प्लीज सांगता तुमी सांगा तुमी सांगा सर ही मेसेज व्हेरी क्लियर दिया की समज एस टी समाजाक तर नोटिफिकेशन मेळना जाल्यार मोदीक सांग
की तुमचो एक सीट आहा पळय जो 5 टायमाचेर येयल्लो आसा पळय ते निर्धार जातले आनी वो पडोवंक शकता इतले तरी सांग पडोवंक शकता 100%. येयला न्ही सर पळय जेन्ना 28 जुलयाक तेन्ना आमचे प्रपोजल गेल्ले 25 नंतर मागीर तेन्नाय अशेंच जालें की 27 मेक आमी मेळटा 28 जुलयाक आमी मेळटा 27 जुलयाक ते लेटर येता तेंच्यान की आमकां 2026 नंतर जो सेन्सस जातलो तो सेन्सस घेवन जे इलेक्शन कमिशन बसतलें मागीर तेन्ना तसो रिप्लाय आयलो जेन्ना तुमी आसा आमच्या वांगडा सर तुमी सांगले पूण तेन्नाय आमकां फटयलो आतां परत जेन्ना आमी पयर सांगलें होम मिनिस्टरा कडेन तुमी डेलिगेशन व्हरा नेक्स्ट डे सीएमान सगळ्यांक घेवन गेले होम मिनिस्टरान एश्युरन्सूय दिलो सर आनी तेणें सांगलें कॅबिनेट रिजोल्युशन घेता म्हणून पूण कॅबिनेट रिजोल्युशन तेणें सांगलें तशें घेवूं ना 28 तारीख नंतर मागीर परत कॅबिनेट हें जालें न्ही मिटींग जाली पूण थंय कांयच जावं ना पूण आमकां दिसता की आमकां खंय फटयता एपोटीक फटयताले म्हणून अशें फुडें सर बीजेपीन तूं सिनियर मोस्ट आसा मोदीच्याकूय सिनियर तूं आहा सर पूण तुजें तेणी आयकपाक जाय समाज तुजे कडेन मागता एसटी समाज मागता की बाबा 24 पयलीं आमकां एक बोर्ड ऑफ कंडक्ट लागच्या पयलीं दिया म्हणून जर तर तुजें तर आयकना जाल्यार तो रिस्पेक्ट दिना जालो ते सांगपाचें त्या बद्दल काय म्हणून विशय खंय आलो ना पूण आमकां नोटिफिकेशन जाय फायनल नोटिफिकेशन हे सांगतात आणि तातूंत आतां वाद काय वाद ना पूण सर प्रोसेसच जावन आमी हांगासर तुमचें जें कितें म्हणणें तें म्हाका मातशी ब्रिफिंग करा एसटी म्हणणें कितें आहा नोटिफिकेशन इलेक्शनाचें नोटिफिकेशन येवचें पयलीं आमचें नोटिफिकेशन येवंक जाय एसटी समाजाक चालू आहे केंद्र सरकारान किंवा राज्य सरकारान केन्ना त्या गोष्टी विरोध हांव स्वता तांचे बरोबर हे डेलिगेशन करून ते बेगिना बेगीन कर म्हणून हांवें तातूंत सहभाग घेतिल्लो आसा परत काल आमी चीफ मिनिस्टर तुमी गेल्या होम मिनिस्टरान मिटींग घेतली होम मिनिस्टरान तांचें जें कितें म्हणणें तें रिक्वेस्ट केलें की बेगिना बेगीन हें करात कारण उशीर जाली ही गोष्ट खरी इतले हितूनच्यान इतले लांबे पडपाची काही हें नाशिल्ली पण थोडोसो कितें तरी तेतून डिले जाला त्याची कारण हांव तुमकां सांगूंक शकना परंतु तांची जी मागणी आहा ती रास्त आसा ती जावंक जायी फक्त इतलोच फरक आसा सरकारान हय म्हणलां ना म्हणपाचो प्रश्न पण बेगीन करप हें तांचें म्हणणें आसा सरकार म्हणटा मातशें कदाचीत फाटीं फुडें जातलें उशीर जातलो इतलोच सगळो फरक आसा पण ताणें म्हणले त्या प्रमाणे तांचें जें कितें म्हणणें आसा हांव होम मिनिस्टराच्या पीएमाच्या कानार घालतलो आनी बेगीन जर बेगीन जाता जाल्यार तें नोटिफिकेशन काडपाक हांव रिक्वेस्ट भाऊ लोकसभेची इलेक्शनाक तुमकां एफेक्ट जातलो काय म्हणटा हे ना शेवटी मतदार कितें मतदार राज आसा ते कितें डिसिजन घेता कोणेच चॅलेंज करपाक जायना आतां पर्यंत तेणें आमकां हें केल्लें आसा आनी त्या मुळे म्हाका दिसना आमकांय ताणें समजून घेवचें इलेक्शन जें कितें आसा तें आसा जातलें पण पर्यंत जर ठरयलें निवडून दितलें निवडून दितलें ना ठरयलें आमकां मत दिवचें भाऊ एसटी कम्युनिटीचें अशें म्हणणें आसा की तेंचें जर नोटिफिकेशन येवंक ना लोकसभा इलेक्शना पयलीं जाल्यार ते बॉयकॉटूय करूं शकता सो तेजेर तांचो विशय आसा तांच्या अधिकाराचेर आमी आमचो हें कांय सांगूंक शकना तांचो विशय आसा ताणें समजून कांय गोश्टी करूं जाय की लोकशाही नितळपणी चलपाक जाय ती सगळी फुडें सगळें करूं जाय कारण ऑलरेडी अर्ध भाग सोंपिल्लो आसा आतां काय रोखडें हे इलेक्शनाक जातलें अशें ना परंतु फुडलें निश्चितपणे फुडल्या इलेक्शनाक पार्टी एग्री जाल्ली आहा करप मार असो काय ना मार कितें आसा तें तांचें डिसिजन ताणें घेवपाचें लक्षात आयलें आनी तें सगळें आमी चॅलेंज कर ते तशें म्हणटा तशें आमी चॅलेंज करना हो तांचो अधिकार आहा ताणें दिलो जाल्यार बरें ना जाल्यार होम मिनिस्टराक कळयता म्हणलें केन्ना कळयतलें आयज आतां आजूच हांव फोनाचेर उलयतलो आनी जेन्ना दिल्ली वतलो मदीं ह्या दिसांक तेन्ना पर्सनली तांकां मेळटलो सो पॉसिबल आहा दिवपाक तांकां आतां आतां नोटिफिकेशन तेजी हें म्हणटात न्ही आनी जर जाता जाल्यार ते कदाचित सेंटर करीत सांगून तर तांकां ते कायद्याचें तुमचें शक्य आसा जाल्यार करतले कदंबाचे ऑलरेडी सीएमान एश्युअर केला की त्यांच्या ज्यो मागण्यो आहात ते आमी आज 6 तारीख असो करतले म्हणून आणि तो प्रोसेस चालू आसा आनी ती उलवणी चालू आसा त्या संदर्भात उलवणी चालू आसा ते जातलें थँक्यू
आमका जाय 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 सोडचे ना रे सोडचे ना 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 गोयच्यान एकूच आवाज गोयच्यान एकूच आवाज गोयच्यान एकूच आवाज रमा आयज युनियन मिनिस्टर तशेंच नॉर्थ गोंयचे MP श्रीकांत तुमकां नायक मेळ्ळे तुमचें डिस्कशनूय जालें तेंचे कडेन सो कितें म्हणणें आसा तेंचें क्लियर कट सांगला 20 वर्सां आमकां डिनाय केले म्हणून तोवूय मान्य करता की 20 वर्सां अन्याय जाला म्हणून सांगता तो आतां म्हणटा तो टायम लागतलो कितली वर्सां टायम लागपाचो प्रश्न हो येता आमी व्हेरी क्लियर सांगलेलें आसा आमचे 1,80,000 वोटर आहा तातूंतले 78,000 वोटर जे आहा पळय ते नॉर्थ गोवाचे आणि ते 78,000 नॉर्थ गोवा जे ST समाज आहा तो बहुजन समाज आणि हो बहुजन समाजाच्या लिडराच्या नावाचेर निवडून येता सो बेसिकली आमी ताका बरेच सरळ सांगला 543 सिटांतल्यान एक MP वयता तो नॉर्थ गोवाचो वयता मोदीक जरी तर मोदीक हो एक सीट इम्पॉर्टंट आसा काय ना आसा जाल्यार तेणी गॅजेट नोटिफिकेशन काडचें फायनल नोटिफिकेशन काडचें आनी हाडून ह्याच स्टेजीचेर हाडून दिवचें तेणी हें क्लियर सांगिल्लें आसा तो म्हणटा थोड्यो गोश्टी टायम लागता टायम कसलो 1 म्हयनो पयलीं हांवें तांकां सांगलें 1 म्हयनो पयलीं तुमी डेलिगेशन व्हरपाचें आशिल्लें कित्याक न्हिदले 1 म्हयनो पयलीं 1 म्हयनो न्हिदले तुमी ताच्या नंतर तुमी आतां 6 म्हयने न्हिदले तुमी एसेंब्लीन 8 म्हयने जायत येयले आतां 8 म्हयने तुमी कांय उलोवंक ना आतां येयला बरी गजाल सगळ्यांक कॅम्पेन करप रायट आसा पूण एक गजाल आसा 78,000 जे आमचे वोटर आहा पळय ते डिसअपॉयंट जाल्ले आसा देर आर मेनी पीपल फ्रॉम BJP हू वॉन्ट्स दीस हे जे BJPच्या लोकांक सुद्दां खऱ्यांनी ते आरक्षण मेळ्ळें जाय आतां जरी तर तो दिना जाल्यार फाल्यां सकाळीं जरी तर सीट वयर सकयल जालो जाल्यार तो स्वता रिस्पॉन्सिबल आसतलो मोदी स्वता रिस्पॉन्सिबल आसतलो आमी क्लियर कट मेन्शन केल्लें आसा आमी फक्त फायनल नोटिफिकेशन मागता गॅजेट नोटिफिकेशन मागता जे गॅजेट नोटिफिकेशन जे काश्मीराक लागून काडला ते फायनल नोटिफिकेशन हाडून आमकां दिवपाक जाय म्हणून सांगता भाऊक हेंय कळयलें आसा की अन्याय जाला म्हणून हाका आमी 23 जुलय 28 जुलय मेळपाक गेल्ले 28 जुलय दिल्ली मेळ्ळा मिनिस्टर ऑफ लॉ एंड जस्टीस ताका मेळपाक त्या टायमा वयल्यान आतां पर्यंत कितें फॉलोअप जाला फॉलोअप कितें जाला खंय उरला कोणी स्टॉप केला कोण करूंक दिना ते विचारलें हांवें कोण करूं तशें कोण करूंक दिना अशें कोण ना म्हणटा जाल्यार कोण तो स्टॉप करता इट इज व्हेरी क्लियर जर तर स्टॉप करिना जाल्यार कित्याक लागून आमकां दिवपाक सोदिना आर यू टेकिंग ST कम्युनिटी फॉर ग्रांटेड आर यू स्टील थिंकिंग की बाबा ST कम्युनिटी काय करपाक शकना आमकां ते लास्ट मोमेंटाक वोट मारतले म्हणून आर यू स्टील थिंकिंग दे आर गोइंग टू वोट ओनली ऑन द हिंदू लायन्स आर यू स्टील थिंकिंग दॅट दे आर गोइंग टू वोट फॉर ओनली जस्ट राम मंदिर आमकां आनी कांयच नाका आमकां पोटाक नाका आमकां 2,500 कोटी नाका आमकां ट्रायबल एरिया नोटिफाय जाल्ल्यो नाका आमकां FRC केसीस आमच्यो जमनी आहा त्यो आमच्यो जाग्यार जाल्ल्यो नाका हें सगळें करपाक लागून ते पॉलिटिकल रिजर्वेशन जाय म्हणटा न्हू आमी कित्याक लागून ओपोज करता आनी कित्याक लागून स्टॉप करता म्हणजे एक सिंपल गजाल आसा आयज दाखोवन दिवचें BJP सरकारान तुम्ही बहुजन समाजाचेर तर पॉलिटिक्स खेळटा आनी जिखोन येता जाल्यार त्या बहुजन समाजाचो भाग ST कम्युनिटी आसा म्हणून तुम्ही आयज दाखोवन दिवपाची गरज आसा ST समाजाक तुम्ही फक्त इलेक्शना टायमार बहुजन म्हणा नाका ST समाज वो समाज बहुजन समाजाचो आसा आनी वो बहुजन समाजाचो हिल्लो ना 18% सुमार आसा ते एश्युरन्स कितें दिलें एश्युरन्स आपूण पळयता म्हणटा आपूण उलयता म्हणटा अजून पर्यंत उलयता म्हणटा जाल्यार आमकां विश्वास आसा की बाबा 24 पयलीं कोड ऑफ कंडक्ट लागच्या पयलीं तेणी उलयचें आनी आमी मिडिया माध्यमांतल्यान म्हणटा की तुमी ताका फोन करून विचारचें बाबा जाला काय ना काय आनी लोक जंय जंय ST समाजाच्या एरियेन हे भोंवपाक येतले तांकां विचार बाबा आमचे ST समाजाचो पॉलिटिकल रिजर्वेशन नोटिफिकेशन हातीन मेळ्ळें दिलें केन्ना येतलें हे प्रश्न प्रत्येक समाज जो आमचो अभिमान समाज हा गावडा समाज गावडा कुणबी वेळीप ह्या लोकांक हांव विनंती मागता आमी आयज बशिल्ले आसा फुडल्या पिळगेक लागून आमी आयज बशिल्ले आसा आमच्या आदिवासी पिळगेक लागून आमी आयज बशिल्ले आसा 2,500 कोटी जे तुमकां यूज जायना 200 कोटी सुमार युटिलायजेशन जाता ह्या लागून बशिल्ले आसा हांगासर आनी जरी तर दिसता की हे समाजाक आमचो बेनिफीट जावपाक जाय जाल्यार पॉलिटिकल रिजर्वेशन हो मस्ट आसा आनी हो 24 पयलीं मेळोंक शकता 24 नंतर 26 नंतर सर्वे 31 जातलो ते एका रावचे पडटले आनी तेन्ना जितले मायग्रंट भितर येतले सेटल जातले
त्या टायमाचेर पर्संटेज कमी जातली आनी आमकां मागीर दिवन अर्थ नासलेले भशेन जातले. सो रिक्वेस्टिंग आमी हो फायट सोडचो ना. सर आता तुम्ही म्हटलं की तुम्ही झगडटले, पण जर लोकसभा इलेक्शनाच्या कोड ऑफ कंडक्टा पयलीं तुमकां जर हे मेळोंक ना नोटिफिकेशन जाल्यार तुमी कितें करतले? फेस द कॉन्सिक्वेन्सीस ऑफ द कम्युनिटी. आमी ऑलरेडी सांगिल्लें आसा ग्राम सभा आमची पंचायत जी मांड म्हणटा पळय वो डिसायड करतलो. तो मांड मागीर खंयी जावंक शकता, पूण तो मांड जो आहा पळय इलेक्ट्रोल डिसिजन डिसायड करतलो. प्रत्येक फावटी इलेक्ट्रोल नासतले, रस्त्यार देंवतले, भुरगे सॅक्रिफायस जाले, 2 भुरगे मेले. ताच्या नंतर आयज जो डिसिजन जातलो तो प्रत्येक मतदारसंघ जो आसा पळय तो मताचेर डिफरन्स करतलो. हें डेफिनेटली आसा. रामा तुमचे कम्युनिटीचे 4 आमदार ते तुमच्या बरोबर ना आता असं नाही. आसा पळय, जरी तर आसा जाल्यार तेंच्यांनी येवचें आनी नोटिफिकेशन घेवन येवचें. सरकारान आसा न्हू ते, सरकारान आसा म्हणल्यार तांकां इजी न्हू. ते आतां गेल्ले दिल्ली नोटिफिकेशन घेवन येयला. आमी समजता एक सामान्य लोक समजता, सामान्य लँग्वेज तेही म्हणटा कितें नोटिफिकेशन जाय, अन्याय जाला म्हणून 20 वर्सां. अन्याय तर जाला जाल्यार आयज आमचे 4 आमदार आसा, तेंच्यांनी तर 4 आमदारांक ते व्हॅल्यू करिना न्हू. कोण? सरकार, बीजेपी सरकार तर 4 आमदारांक व्हॅल्यू करिना म्हणल्यार हेजेर क्लियर जातलें की हें नोटिफिकेशन जावचो ना. तांकां तर व्हॅल्यू दिल्लो, तांकां तर व्हॅल्यू करतालो, एसटी समाजाक तर व्हॅल्यू करतालो. ते लिडर म्हणल्यार व्हॅल्यू करपाक जाय न्हू, समाजाक व्हॅल्यू कर. तांकां तर आयकना ते, जाल्यार आनी कितें उरलेलें आसा म्हणल्यार समाजाक रिजेक्ट करता ते. सो आमचो क्लियर मेसेज आसा, आमी खंयच बाबतीन आमी कॉम्प्रमायज जावचे ना. आमकां क्लियर आसा, तुमकां तर समाजाचें पडलेलें आसा, तुमी आमच्या वांगडा टायमपास करिनाका, आमकां डिशाबूल करिनाका. आमकां सगळी पॉलिटिक्स कळटा, आमकां समजता कशें कितें करपाक जाय तें. आमकां फक्त एक ऑप्शन आहा. कितें ऑप्शन खबर आहा? तुमी मिडिया, हे लोकल मिडिया जे आहा पळय ते आमचें ऑप्शन. नाल्यार आमचो वॉयस पावपाक आमचे कडेन स्वताची मिडिया ना भावानो. तुमचे थ्रू आमी पावयता. आमचे कडेन कांयच ना उरलेलें. आमी थकले. जेन्ना आमच्या भुरग्यांचेर अत्याचार जालो, जेन्ना आमच्या भुरग्यांचे जळोवन मारले, खंय वयतले आमी? अजून पर्यंत पळय शांततायेन करता हे सगळे गोश्टी. कित्याक आमकां परत रिपीट करपाक नाका बाळी आंदोलन. आमकां फक्त आमचो जस्टीस मेळपाक जाय. हेका लागून आमी खंयच्या लेवलाचेर वचपाक रेडी आसतले आनी मागीर ताका ते डॅमेज जायत जाल्यार तो रिस्पॉन्सिबल आसतलो. आनी आमचो आयज आमकां वेरियस समाजाच्या लिडरांनी, जावं ते भंडारी समाज बाब जावं तो आमचो आडवलपालकर जावं तो मराठा समाज जावं, हेंच्यांनी ते जो जेन्युअन लोक आहा गोंया खातीर तेंच्यांनी येवन आमकां सपोर्ट केलेलो आसा. एक्टिविस्टांनी आमकां सपोर्ट दिल्लो आसा. पॉलिटिशियन आमकां ते म्हणटा, पॉलिटिशियनाचे एक गजाल आसा, इलेक्शन पावता तेन्ना आमचे कडेन येता ते, पूण एक्टिविस्टांनी सगळ्यांचो सपोर्ट आमकां मेळिल्लो आसा. आनी आमी मागता की हो सपोर्ट आमकां ठाम रावचो आनी आमी हांगासरल्यान हालचो ना. सरकार पिशान काडटा काय दिसता? सरकार पिश्यान डेफिनेटली काडपाक 100% सोदता आनी आतां सोदीत आसा. आनी आमी पिश्यान जावपाक शकना. आमकां आतां भिवपाची गरज ना म्हणून सांगली म्हणून आमी भिवपाक भियेत आसा. आनी आतां फुडें जे कोड ऑफ कंडक्ट लागच्या उपरांत भिवपाची गरज ना ताका आमी सांगतले. कितें करपाक जाय करपाक आमी फाटी फुडें रावतले. आमकां जाय, आमकां जाय, आमकां जाय, आमकां जाय, आमकां जाय, आमकां जाय. जिखतले रे जिखतले. गोंयच्यान एकूच आवाज, गोंयच्यान एकूच आवाज, गोंयच्यान एकूच आवाज, गोंयच्यान एकूच आवाज. जय आदिवासी, जय आदिवासी. हांव हृदयनाथ शिरोडकर. अशें रामान म्हटलें की सगळे एक्टिविस्ट तुमच्या बरोबर आसा. हांव एक एक्टिविस्टूय आसा, सदांच तुमच्या वांगडा आसा, रामा बरोबर आसता. पण आज आमच्या वांगडा हांगा नॅशनल लेवलचे लिडरूय आसा. आतां तुमकां हांगा श्रीपाद भाऊ संबोधीत करून गेलेच, पण कर्नाटकाच्यान बाब एकी चौधरी आसा, महाराष्ट्रांतल्यान शर्माजी आयल्या, आनी आमच्या राष्ट्रीय प्रेसिडेंट इंटकचे INTUC म्हणजे युनियन लिडर, युनियन आसा ट्रेड युनियन, ताचे राष्ट्रीय नॅशनल प्रेसिडेंट स्वामीनाथ जयस्वालजी हे तुमकां सपोर्ट दिवपाक आयल्या. आत्तां आमी डिस्कस करताले, हांव तांकां समजयतालो तुमी हांगा कित्याक बसल्या, तुमी हांगा पॉलिटिकल रिजर्वेशन मागपाक बसल्या. इतल्या मोठ्या संख्येन ST समाज गोंयांत आसा पूण तांकां पॉलिटिकल रिजर्वेशन ना. हे तांकां जेन्ना सांगलें तेंच्यांनी बल्लारी डिस्ट्रिक्टांतल्यान ते येता. टोटल 7 आमदार, 7तले 5 आमदार ST, 2 SC, 1 जनरल, 1 MP कंपल्सरी ST. थंय पॉलिटिकल रिजर्वेशन आसा. ते छत्तीसगडच्यान येता, थंय मोठ्या प्रमाणात पॉलिटिकल रिजर्वेशन आसा. हे
भारतीय जनता पार्टी कितें म्हणटात, वन नेशन म्हणटात, एक राष्ट्र, बरोबर. मग एक राष्ट्रान दोन भाग कित्याक? जर कर्नाटकान पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळोवंक शकता एसटीक लागून, गोंयान कित्याक न्ही, असो आमचो सवाल ह्या सरकाराक आसा. हांव स्वामीनाथजींक विनंती करता की तांचो जो इश्यू, आमचो सपोर्ट जो आसा इंटक म्हणून एक युनियन ट्रेड युनियन नॅशनल, तो सपोर्ट जाहीर तेंच्यांनी करचो. तुमकां देखिए, हमारे तमाम जो आदिवासी समाज के हमारे भाई बहन बैठे हुए हैं, इनकी जितनी हिस्सेदारी, उनकी भागीदारी का हमारा नेशन, हमारा विजन है कि न्याय और जस्टिस के लिए हमारे लीडर राहुल गांधी जी जिस तरह से न्याय यात्रा पे चल रहे हैं, तो इनको भी जस्टिस चाहिए. छत्तीसगढ़ में हम लोग रिजर्वेशन एसटी का है, मध्य प्रदेश में और झारखंड में जहां उनकी हिस्सेदारी है, सबसे ज़्यादा एमएलए हमारे छत्तीसगढ़ में. अभी छत्तीसगढ़ में वहाँ चीफ मिनिस्टर आदिवासी, झारखंड का चीफ मिनिस्टर आदिवासी, और यहाँ गोवा में इस राज्य में इनको रिजर्वेशन क्यों नहीं मिल पा रहा है. खाली मंसूबे बनाकर हमारे प्रधानमंत्री जी बड़े बड़े बातें करते हैं कि हम आदिवासियों को वनवासी क्या क्या नाम से संबोधन कर दिए, लेकिन इनके हित के लिए, इनके जस्टिस के लिए अभी तक कोई ऐसा विजन नहीं बना जिससे इनको न्याय मिले. एक राज्य में, एक देश में एक विधान होना चाहिए, वही बोलते हैं एक विधान एक संविधान, तो इसमें डिवाइड ऑफ रूल्स क्यों किया जा रहा है. यहाँ के लिए लोग जो मांग किए हैं, डिमांड किए हैं, डिमांड को माननीय मुख्यमंत्री गोवा और माननीय प्रधानमंत्री जी, ये चुनाव का समय, इनका हिस्सा जितना बनता है उनको देना चाहिए. आपके माध्यम से अपना संदेश भारतीय राष्ट्रीय मजदूर कांग्रेस इंटर फेडरेशन के नेशनल प्रेसिडेंट के नाते मैं स्वामीनाथ जायसवाल बताना चाह रहा हूँ कि इनके जस्टिस के लिए, चाहे दिल्ली में जंतर मंतर पर भी इनके लोग बैठे थे पहले, तो ये हमारे झारखंड जहाँ जहाँ रूल्स हमारा कांग्रेस सरकार रहा है, वहाँ आदिवासियों के लिए एजुकेशन सिस्टम से लेकर हॉस्पिटल और सारा सिस्टम ठीक कर दिया. लेकिन यहाँ पर इनको हिस्सेदारी और जो डिमांड लेकर बैठे हैं, डिमांड को पूरा करना चाहिए. सरकार का दायित्व तो बनता है, अगर नहीं होगा तो इसको लेकर हम लोग भी आपके सपोर्ट में, आप दिल्ली आइए, हम दिल्ली बैठेंगे, मांग करेंगे सरकार से. सरकार को जैसे कुंभकर्णी नींद में सोया है कि अगर एक विधान एक संविधान की बात करती है तो इनके साथ न्याय क्यों नहीं. छत्तीसगढ़ में मिल रहा है एसटी कोटा है, मध्य प्रदेश में एसटी कोटा, कर्नाटका में कांग्रेस सरकार, वहाँ एसटी कोटा है, तो जहाँ राजस्थान में है, जहाँ आदिवासी है उनका एसटी कोटा है, उनको रिजर्वेशन है, उनको भागीदारी मिलती है इलेक्शन लड़ने के लिए, लोकसभा, असेंबली और सारे चुनाव में. लेकिन यहाँ मैं सुना कि इनके साथ जो ऐसा न्याय नहीं है, ऐसा नहीं होना चाहिए. पूरे भारत में लॉज एक है, उसी को लागू करना चाहिए, और नहीं हुआ तो इसके लिए हम लोग इनके न्याय के लिए, इनके जस्टिस के लिए संसद से सड़क तक लड़ने के लिए आपके समर्थन में हम 24+ से अपन खड़े रहेंगे. हमारा यूनियन आपके साथ है. ठीक है. 20 साल हो गए हमको रिजर्वेशन देके कर्नाटक में, वो तो हम 20 साल हो गए से पॉलिटिकल रिजर्वेशन देके 20 साल हो गया हमारा कर्नाटक में. हम लोग 20 साल से नहीं मिला. 20 साल से 2 लोगों को जला के मारा है. रिजर्वेशन की लड़ाई के 2 लोगों को जला के मारा है भारी आंदोलन में. और तभी जब सरकार थी, तभी सरकार कांग्रेस थी, और यहाँ पे जो जलाया था लोगों को, उसके बाद में जो बीजेपी सरकार आया, 10 साल हो गए यहाँ पे हम लोग उनको फाइट कर रहे हैं. और सबसे बड़ी बात क्या है पता है, यहाँ पे जो पॉलिटिकल रिजर्वेशन सबसे 10.23% ये है, सेम आधार के ऊपर पे 2011 का सेंसस पकड़ के इसने कश्मीर को दे दिया. जब उनका फायदा होता है तब दे देते हैं, और जब उनका फायदा नहीं है तो छोड़ देते हैं. तो यहाँ पे कितने आदिवासी पॉपुलेशन है यहाँ पे? एसटी पॉपुलेशन जो सेंसस रिपोर्ट बताता है 2011 सेंसस 10.23, 2 सेंसस है पकड़ने के लिए. आप 2001 का पकड़ो, 2011 का पकड़ो, दोनों सेंसस में 4 सीट मिलता है. 40 में से 4 सीट मिलना चाहिए हर जगह चाहिए. और ये कंफ्यूजन कर रहे हैं डिलिमिटेशन और नोटिफिकेशन के लिए. जब ऑलरेडी सेंसस रेडी है, जब कश्मीर के लिए आप 2020 में वही डेटा कर सकते हैं, तो हम लोगों को क्यों नहीं भाई, हम लोगों को बोल रहा है 27 में रुकने के लिए. 27 में क्यों रुको हम लोग? 27 नहीं, 47 तक. 31 आफ्टर 26 सेंसस, दैट इज आफ्टर 26 36. इसका आप लोग लिख कर दीजिए, मैं इसको बात करते हैं. अभी कर्नाटक में बल्लारी जिले का 20 साल से 9 MLA है, उसमें 5 ST है. सुनिए, 2 छत्तीसगढ़ में दोनों दल का मिला 2 ही जनरल है.
दोनों 20 साल दल, से यानी कांग्रेस और और एक भाजपा एमपी है 90 20 साल से एसटी एमपी ही है, हम लोग कोई नहीं चल रहा। 90 असेंबली में 20 साल से चल रहा है यहाँ 90 क्यों नहीं है? असेंबली में एक राज्य है ना, एक स्टेट है, अभी भी एक सेंट्रल है, कर सकते हैं ना। हमारा फुल सपोर्ट है आपको। दोनों पार्टी मिला के हमारे अध्यक्ष जी बोल दिए। 4.5 और मध्य प्रदेश झारखंड में तो जान ही रहे हैं, और वो वही लैंड के वजह से उसको हमारे बेचारे सोरेन को जबरन, आदिवासी का जमीन आदिवासी ले सकता है, उसको दबाने के लिए 8 एकड़ जमीन के मामले में उसको उठाकर ईडी भेज देता है और दबाव अगर सरकार से हम बात करते हैं।